तरी आम्ही अर्धे औरंगडे लागले आता हाली दवरला अशें रावता न्हू आम्ही आता हांगासर आता सध्या सावंतवाड्यार आसा. सावंतवाड्यार सब सेंटर आसा. बिल्डींग जी जावन आसा ही पंचायतीची बिल्डींग आसा. सो हो पोर्शन आमी लायब्ररीक दिल्लो आसा. दुसरो सब सेंटर आसा. खऱ्या अर्थान पळोवपाक गेल्यार वायट दिसता, कारण फाटल्या टायमार आमकां एक आमची मिटींग आसता, जे ती मिटींग आसता त्या टायमार एज अ चेअरमॅन म्हणून हांव एक हांगासर कमिटीन आसता त्या हितून. तर तेन्ना तेंचे एक इश्यूज पळोवन आनी फाटल्या टायमार ती हांवें बिल्डींग पळोवन जे भितर जे कितले परिस्थिती पळोवन खऱ्या अर्थान वायट दिसता. कारण पंचायत जेन्ना आमी जर स्वता आमी एक पंचायत एक प्रिमायसीस कोणाक एक रेंटल बेसीस दिता आनी ती बी एक हेल्थाक लागून जे आमच्या सामान्य जे आमचे जे नागरीक तांकां खूब पयस येवचें पडचें ना, तांकां लागून एक प्रिमायसीस आमी हांगा दिल्लो आसा. हांगा जायते हांगा भुरगे येतात. दांडोस वाडा, जुनस वाडा, नायक वाडा, सच्चे बाटला, सावंत वाडा हे जायते 9 वाड्याले हांगासरले भुरगे हांगा येतात. तेंचे वॅक्सिनेशन घेतात अप टू 10 बरोबर 10 वर्सां पर्यंत. सो तांकां हांगासर ह्या वातावरणाक हाडून तांकां वॅक्सिनेशन दिवप आनी कितली दुयेंसां इनवायट करप हे खऱ्या अर्थान पळोवपाक गेल्यार वायट दिसता की पंचायतीची बिल्डींग आसून तेचे आमी तेचे देखभाल ना, तेचो मेंटेन आमी करिना. हांव खरोखरच हे कालच्या फोर्टनायट मिटिंगेक आमी रेजोल्युशन घेवन जाता तितले बेगीन हे ताबडतोब तेचे अपग्रेडेशन करपाक रिपेर करपाचें काम आमी हातीन घेतलेलें आसा. वी हॅव ऑलरेडी रिजॉल्व. आनी हांव एक्चुली हे स्वता हांवें सरपंचान म्हणून पळयलें, हांवें स्वता म्हाज्या पंचायत बॉडीक आपयल्या, तुमी येवन पळयात की कितें परिस्थिती आसा तेन्ना वीच इज व्हेरी निडेड. आनी असल्या भुरग्यांच्या जिवाचें खेळप आनी आमच्या हांगाल्या लोकांक नागरिकांक त्रास दिवप आनी असो जिवाचेर एक्चुली खेळच हो आमी हांगा भुरग्यांक हाडटा, एक खंय तरी तांकां दुयेंस जावचें ना म्हणून प्रिकॉशनाक आपयता. एक तांकां एक इंजेक्शन मारपाक वॅक्सिनेशन आसता तेंचे जे मंथली इयरली डोस आसता तो. पण हे हांगा येवप म्हटल्यार हांगासर 10-12 दुयेंसां आनीक घेवन वचप. आतां तुमी जर पळोवपाक गेल्यार थंयसर सेप्टीक टँक फूल ओपन आसा. तांकां हांगा आमची एक भयणी हांगासर एक डॉक्टर जावन आसा आनी ती आमच्या भुरग्यांक जर हांगा ट्रिटमेंट दितात तांकां हांगा टॉयलेट बरोबर ना, दारां ना तांकां. वयर भुरगे पळोवपाक गेल्यार वयर टॅर्रासार थंयसर बियरीचे बाटले आसात. हांगासर कोणाचो ताळतंत्र कांयच ना, कोणाक हांगा पळोवपाकय कांय नाका. सो हेचेर आमी खपोवन घेवचें ना. आनी एज अ सरपंच म्हणून हांव तुमकां सांगता एकूच की कितें आसो खंय आसो आउट ऑफ द वे वचून हांव ह्या बिल्डिंगेक जे हांकां हेल्थ डिपार्टमेंटा हेल्थ सब सेंटराक जे कितें रिक्वायरमेंट आहा ते आमच्या गांवच्या हिता खातीर आमच्या भुरग्यांक लागून हे पुढाकार घेवन हांव करतले. आनी ऑलरेडी वी हॅव रिजॉल्व आनी विदीन 1 मंथ आमी तें काम सुरू बी करतले. सो हांव तांकां एश्युरन्स दिता की हॅन्स फोर्थ अशें जावचें ना. जायते आमी अंगणवाडीचो सुद्दां इश्यूज आसलो. आमी आतां 9 अंगणवाडी आमी सर्वे करून इन्स्पेक्शन करून येयला. जे तांकां रिक्वायरमेंट आसा, जे तांकां जे भुरग्यांक लागून खुबशे बारीक बारीक सारे आसतात, लायटी आसनात भितर, तांकां एक ओटो आसना भुरग्यांक जे चाव बीन करपाक, इवन तांकां कितें दितले, कितें खाण दितले पदार्थ, तांकां एक शेगडीन आनी कितें गोश्टी आसा तेन्ना हे सगळे आमी लिस्ट आमी करून दिल्ले आहा. सो 100% तांकां जे आमी आश्वासन दिलां तें आमी पूर्तता करतले. तशेंच हांव हांगासर डॉक्टर आसा तांकां बी हांगा तुमच्या मिडिया माध्यमांतसून सांगूंक सोदता की हे आमी काम इमिजिएटली हातीन घेता. तेंच्यांनी टेन्शन घेवपाची गरज ना. कारण हो एक काम घेवप म्हणल्यार एक्चुली आमच्या भुरग्यांक लागून, आमच्या मांद्रेची जी भुरगीं आसा तेंचे हेल्थ बरें उरपाक लागूनच हे काम हे. सो वी वील टेक दीस एक्शन इमिजिएटली आनी तांकां एश्युरन्स परतून एकदां दिता हे काम जातलें स्टार्ट. तुमी टेन्शन घेवपाची गरज ना. बिल्डींग आसा पळय खूब म्हणजे वयर सारकें उदक साचता आनी तें उदक कंटिन्यू पडटा सकयल. म्हणजे आमची कोण बेनिफिशरी येता, जाणटी येता तांकां त्रास जाता. परत ते वयले जे मेन आसा फ्लोर पळय तेंचे ते एक हे पडटा, सगळें सिलींग वयल्यान हे जाता. आनी लायटीचो परत इश्यू आसा, क्रॅक गेला. टॉयलेट आसा पळय तितून लायट नासली ती आतां मातशी आमी एडजस्ट करून घेतला. तेचे वयले फ्लोरींग सगळें गळटा आनी तेचे वयले ते हे पडटा सिलींग. टाकी सगळी आमची हे जाला पिड्ड्यार सकयल. मेन तेजे सेप्टीक टँक आसा तो ओपन आसा आनी हांगा मेन स्टेअरकेसीचे सगळे हे हालता टायल्स बी. सो मेन येता वयता भुरगीं बी येता हांगा वॅक्सिनेशनाक बी. सो तो मेन प्रॉब्लम जाता. आनी मेन थिंग हांगा बसपाक आमकां रिस्क दिसता कित्याक ती बिल्डींग वयल्यान फूल उदक भरून आसा आनी कंटिन्यू ती जेन्ना पावस येता पळय तेन्ना फूल सामकें उदक भितून येता हेतून आमच्या सेंटरान बसता तर. सो आमचे जे फायल्स आसा सगळे आसा ते भिजता आनी मेन डॉक्युमेंटेशन्स बी काय करता तेन्ना प्रॉब्लम जाता. सो तो मेन प्रॉब्लम आसलो. सो आमी ते पयलीं ऑलरेडी जाले 2 वर्सां आमी कंटिन्यू दीत आसा फायल
सपोर्ट एका आमकां की बाबा करा म्हणून पंचायतीन. आतां सर येयला पळोवपाक, सर मातशें बरें दिसलें की येयला म्हणून. आमकां दिसता की काम जातलेंच आमचें सगळें आनी बेगीनूच आमकां रिजल्टूय बरो मेळटलो.